माजी मंत्र्यांचो आरोप केलो आमच्या आमदाराचे म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर तशेंच परत ह्यो जो आमदार आहा तो गांजा विकपी आमदार. म्हाका बाबू आजगावकर इतकें सांगपाचें आहा, तुका आतांच कळना ह्यो गांजा विकपाचो काय बश्टे काय ही येतय आणि काहीतरी बोलतय म्हणून तुका काहीतरी बोलांक कसा दिसता. तसा ह्याच्या पयलीं तो जेव्हा माजी मंत्री आसलो टुरिझम मिनिस्टर त्या टायमार ह्याच पद्दतीन तो आरोप करी. ज्या वक्ता हेका भारतीय जनता पार्टीची मडगांव तिकीट दिली त्या वक्ता मागीर तो पत्रकारांक सांगूंक लागलो आपूण तेज्या खातीर बाईट सुद्धा दिली की तेका निवडून हाडपाक आपलो आयद आहा. म्हणजे त्या टायमार तू कित्या खातीर बाईट दिला ह्या तू उत्तर दिवपाची गरज आहा. तू बश्टो गांजा विकपी आणि सकयल्या थराचेर वचून राजकारण करपाची गरज ना. भारतीय जनता पार्टीचो ह्यो आमदार ह्यो सगळ्या लोकांमदी आहा. भारतीय जनता पार्टीचो जो आमदार आहा तो लोकांक बऱ्यापैकी हेल्प करता. तू हय येवन पेडण्यान येवन वक्तव्य करता आणि जर लोकांक भडकोवन घालपाचं काम करता ह्या बंद करपाची गरज आहा. बाबू आजगावकर इतकें सांगताय तू भारतीय जनता पार्टीचो आय, आम्ही मंडळ म्हणून काम करता. तू आमकां सहकार्य गेल्या आम्ही सांगलेला सहकार्य करपाची आमकां गरज आहा आणि तू जे बश्टी वक्तव्य करपाची गरज ना. कित्याक आम्ही तुका रिस्पेक्ट दिता. भारतीय जनता पार्टीन एक टायम तुका डेप्युटी सीएम केलेलो आहा आणि तेच तू भारतीय जनता पार्टीच्या मुख्यमंत्र्याचेर तू आरोप करता. ही एक खेददायची गोष्ट आहा. सरासर आमच्या आमदाराक जो आमदार गेल्या 2-3 वर्षांपासून लोकांमध्ये मिसळलेला आहा, ज्यांनी आमच्या ह्या विकासाच्या कामात आपले सर्वस्व पणाक लायले आहा, कित्येक विकासाची कामां त्यांनी सुरू केल्ली आहा, अशा ह्या आमदाराक अशा प्रकारे नाका जाल्ले आरोप करप. त्यांनी आरोपही केल्लो आहा तो गांजा विकता हे विकता. ज्या वेळार आम्ही तुझ्या बरोबर असले त्या वेळारय तू आरोप केल्लो त्याच्यात ऍसिड फेकला गेला आणि आमचो आमदार धारगळेसून अवघ्या 5 मिनिटात त्या स्पॉटार पोचून त्या फॅमिली कडे सुद्धा पोचून त्यांनी इतकी बाईट दिल्ली मिडियाक की आपल्या 24 तासाच्या भितर तो आरोपी गजाआड जाल्लो होतो. आणि अशा पद्धतीन पोलिसांनी आमच्या आमदाराक सहकार्य करून 9 तासाच्या भितर तो आरोपी गजाआड केलो. हेका कायदा सुव्यवस्था बिघडली म्हणटा की कायदो सुव्यवस्था सारखी आसा ही पहिली त्यांनी जाणून घेवपाक जाय की जेणे त्या कायदा सुव्यवस्थेचेर बोललो त्यांनी. दुसरी गोष्ट असा की भारतीय जनता पार्टी जेव्हा आमदाराक आमचो जो आसा प्रवीणभाई आल्लेकर हेका तिकीट दिताना सगळे निकषपणाक लावून दिल्लेली आसा की सर्वे करून दिल्लेली आसा की तेचो बंद मतदारसंघात सर्वे जाल्या उपरांत तांकां दिसले की हो आमदार म्हण घेतलो निवडून हेच्या फाटल्यान जनता आसा म्हणून त्याला तिकीट दिलेली. त्यामुळे तो खंय तरी गांजा विकता असो आरोप करून पेडण्याच्या जनतेचो अपमान आमच्या माजी मंत्र्यान केल्लो आसा. भारतीय जनता पार्टीन त्याला उपमुख्यमंत्री केल्लो, सगळी पदां दिल्ली आणि तो काल बाईट दिताना सांगता की आपल्याक पक्ष लागना, लोक शिव विसरले, आपल्याक पार्टी लागना, वन मॅन शो करूंक सोदता. जाल्यार तेणी पयली तो पार्टीचो विचार करपाची गरज आसा की मी ज्या पार्टीन असे तो भारतीय जनता पार्टी मोठी पार्टी आसा त्या पार्टीत असताना आपण खंयच्या तरी कायदा सुव्यवस्थेचेर बोलतोय तो अर्थ सरासरी तो मुख्यमंत्र्याच्या काय आपल्या खात्याचेर बोललेलो आसा आणि वयल्यान तो सांगता की मुख्यमंत्र्यांनी लक्ष दिवपाचो म्हणून. मुख्यमंत्री कार्यक्षम आसा, पार्टी कार्यक्षम आसा आणि आमदारय कार्यक्षम आसा की सगळ्या पेडण्याच्या जनतेचो जो काय अडचणी असतात ते समस्या सोडवपा खातीर. भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आसा पेडण्यान, त्याच्याबरोबर भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ कार्यकर्ते सगळे कार्यकर्ते त्याच्या पाठीशी असतात. त्यामुळे अशा प्रकारचा पुनश्च वक्तव्य करता कामा नये. अध्यक्षांनी म्हटलं की त्याने एक इलेक्शना वेळार स्टेटमेंट केलं की प्रवीण आल्लेकराक तुम्ही पेडण्यातून निवडून हाडचो म्हणून. आणि आयज तो प्रवीण आल्लेकराचेर अशा तरेची वैयक्तीक टिका करता हे तेन्ना ताका खबर नासलें काय. आता तो हिस्ट्री म्हणटा त्याची हिस्ट्री तपासताना त्यांनी पेडणेकारांक ताका मतां घाल म्हणून आपण जे व्हिडिओसान आव्हान केल्लें ते कित्या वयल्यान केल्लें हें त्यांनी स्पश्टीकरण लोकांक दिवपाची गरज आसा. काल कितें उलयलां आसतलो तेतून कांयच तथ्य ना हें आमकां लोकांक सांगपाक जाय. दुसरें आमकां तेकाय शिटकावण्यो दिवपाक जाय की आयज एके वाटेन आमकां म्हणजे रिस्पेक्टूय दिसता कारण सिनियर मोस्ट कार्यकर्तो तो, सिनियर मोस्ट लिडर तो, तांणी विचार करपाची गरज आसा. जशें ताका एक मानाचें पद त्यांनी भोगलें उपमुख्यमंत्री पद, आतां त्यांनी सुशेगाद मडगांव रावचें. फुडें कितें आसा ती पेडण्या खातीर त्यांनी मदत करची. मडगांवांनी तो वेगवेगळे इश्यू हाताळटा. थंय त्यांनी जे मतां इतके त्याचे डिपॉझिटूय जप्त जाल्ले ते फुडले फावट जप्त जावचे ना म्हणून त्यांनी कार्यरत रावचो आणि पेडण्यान जर थंयसून रावन पेडण्याची स्वप्नां पळयता हें विसरचें. कारण आयज पेडण्याचो आमदार पेडण्या रावता, पेडण्याच्या जनतेक तो डेली अवेलेबल असता. हे
ह्या त्या वेळाचेर ताका शक्य जालें ना तो आतां ह्या जाणटेपणान ताका जातलें कशें आमकां दिसना. सो ताका लागून तेणी आपल्या वयाचोय विचार करचो आनी ताका लागून तेणी मडगांव रावचें, सुशेगाद रावचें, आपली उरलेली जी लायफ आसा ती आपल्या फॅमिली बरोबर बरी काडची हेंच आमी ताचे कडेन मागता. पेडण्यान येवन तेणी बेश्टी धवळाधवळ करून 27ची मुंगेरी लालची हसीन सपने पळोवपाची गरज ना. आमचो पेडण्याचो आमदार सक्षम आसा पेडण्याची काळजी घेवपाक. आमी मंडळ सक्षम आसा पेडण्याचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्य फुडें व्हरपाक आनी आमची जी विकास कामां आसा ती आमी निश्चितपणान तेंच्या कडेन करून घेतले. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.